भगवान कुसाचे कुर्वे निवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गात चरणी उल्हास पाव हालेलुया. किती जकावंक फोव जाले हालेलुया. तो आपल्या सांगल्या बरी जीवन जाला हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पावकारी मरिये हालेलुया. कित्याक सुमी खरों सुचिवन जाला हालेलुया. माग्या येशू तुझ्या पुता आमच्या सोम्या येशू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांक तुवें दया केली. ताचे मये अवकार बरी बरी फात ससनाचे जिणेसो संतोष आमकां बसो कर म्हूण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या बरी फात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बड्या म्हज्या रत्न्या सृष्टीचे देव म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोदच वाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवंक तुजी कशी सरकार जाता तशीच ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणे पडो दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळा देवाचे उतार आज आमकां जण एकल्यांक म्हणटागी फिलिपिन चॅप्टर 4:6 कसलोच खंत हुस्को धरी नाकात. हर एक तुमची गरजा मागण्यान आनी उपकारी मनात देवाक कळीत करा. हर एक तुमची गरजो मागण्यान आनी उपकारी मनात देवाक कळीत करा. ह्या सकाळच्या वेळार आज कसलीच खंत हुस्को धरी नाकात आनी तुमची हर एक गरजो प्रत्येक तरेन मंगळाराच्या दिसा खंयची गरजो खंयच्या कामां हात घालून चिंतला कितें करूंक चिंतला हर एक गरजो तुमी मागण्यान देवाक कळीत करा. कित्याक म्हळ्यार जफानिया चॅप्टर 3:17 म्हणटा की आमकां आज आमचो देव जय तितलो झुजारी जावन आसा. आमचो देव पळय म्हज्या मोगाचेर सर्वेस्पो तुजो देव तुज्या मदें आसा जैत दितलो झुजारी जावन आसा. सर्वेस्पो तुजो देव तुज्या मदें आसा तुज्याच मदें आसा तो जैत दितलो झुजारी जावन आसा. त्या खातीर कसलोच खंत हुस्को धरी नाका. तुज्या सुम्या सांगात एक जावन राव. ह्या सकाळच्या वेळार आमचें जिवीत आमच्या सुम्याचें समर्पीत करया आनी मागया सुम्या तूं विस्वासी जावन आसाय. तुज्या कृपेन आज म्हाका बोर सुम्या सगळी म्हजो गरजो हांव तुज्या हातान समर्पिता. उपकारी मनान देवाक कळीत कर. तुजी गरजो देवाक कळीत कर. तो जाणा आज तुवें कितें करचेर आसाय खंय वेचेर आसाय तुका तो चलोवन व्हरता. नाजाल्यार आमी टेंशन आसता आमी खंय आमची तकली दवरता आमचें ध्यान मन आनी खंय वेता. त्या खातीर तुजो देव तुज्या मदें आसा. तुजो देव तुज्या मदें आसा. तो जावन आसा जैत दितलो झुजारी जैत दितलो झुजारी जैत दितलो झुजारी जैत दितलो झुजारी झुजारी तो जावन आसा. तूं झुजारी तूं झूज करूंक वचनाका. तूं खंतीन बुडोवन तुजें प्रेशर वाडोवन तुजी बीपी तुजी जांफळो शुगर वाडोवन तुज्या काळजाचेर जडाय घालून घेनाका. तुजे सगळे अस्कत काय घेतलो तुजे कश्ट घेतलो तुजें असमाधान घेतलो. जेजू तुज्या मदें हर एक सकाळी आसा. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो ते जेजू थंय एक जावन रावूं. ते जेजू वळखोंक जाय. पळय जफानिया 3:17 बऱ्या रितीन वाचता आयच्या सकाळीच्या वेळार तुजो देवच तुज्या मदें आसा. तुजो देव तुज्याच मदें आसा. तो जैत दितलो झुजारी जावन आसा. तो तुज्या खातीर खुशाल पावता. आनंद बरीच जाता. केदाळा तुवें ताज्या सांगात रावोंक जाय. ह्या गायनांत जेजूक आमी अर्घ दिवया ताका आमी वाकणया ताका आमी दिनवासया. ह्या गायनांत बऱ्या रितीन सांगाता म्हणून म्हणया ऊंच अंतराळी
गड पाताळी सांगा तळो म्हण या वेळार मुगादर्या सर्वेस्परा मोगाळ मुजा मुगाळ जीवदातरा हरसून तुका येरसनारा दी कृपा काकुळदरा मुगादर्या सर्वेस्परा मुजा मुगाळ जीवदातरा हरसून तुका येरसनारा दी कृपा काकुळदरा संत्राळे संत्रळी गड पाताळी पातळी वैभव सुम्या तुझो वैभव सुम्या तुझो काळजान सदां काळी काळजान सदां काळी मनान सांज सकाळी मनान सांज सकाळी पेटय मोगा उजो पेटय मोगा उजो संत्राळे संत्रळी पातळी वैभव सुम्या तुझो वैभव सुम्या तुझो सदां काळी काळजान सदां काळी मनान सांज सकाळी मनान सांज सकाळी पेटय मोगा उजो या सुवाते दोन टेस्टिमनी आसा म्हज्या मोगाच्यान आयकव्या त्या सुम्याक अर्घ दिव्या आनी वाकणया. I am from Mangalore. I would like to give testimony about myself. I completed my graduation 4 months ago. I was looking for the job from 4 months, but I didn't get any job. So later I sent petition to Brother Prakash about my job, and Brother Prakash sent me Psalm 91:15 and 1 Philippians 4:6. I started repeating it every day. Later I had got job in company, but they made me wait for 11 days after my final round of interview. Later again I kept repeating the words again and again. On March 24th I got called saying that I was selected and I would join the company from the month of April. Now I am in a good company. I thank Lord for showering the blessings on me, and I thank Brother Prakash and team and all those who prayed for me. Love you Jesus, adore you Jesus, praise you Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. हांव ज्योती मँगलोरतान उलयतां. हांव म्हज्या मांवाची साक्स दिवंक अशें येता. म्हजो मांव वयर तावन पडोन तकलेन ब्लिडींग जावन आसलें. ताका डॉक्टरान कुडले सर्जरी जायचे म्हूण सांगलें. आमी सगळ्या कुटुंबाची वडखंतीन आसल्या ब्रदर प्रकाशाक हांवें पिटिशन धाडलें. ताणें वर्ड ऑफ गॉड झकारिया 2:9 आमकां दिलें. आमी सगळ्या मागोवन आसल्या. ताची सर्जरी जाली. अजा भितरान म्हणलें बरी ताका बेगीन सुमोत येवन बरी भलायकी पाटी मेळ्ळी आनी तो बेगीन डिस्चार्ज जावन आतां घरा आयला. येदें व्हडलें अजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजातावन अर्घ दितां. तशेंच आमच्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमा खातीर हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची भरपूर आशिर्वाद तांचेर मागता. थँक्यू. जणेकल्या सकाळीच्या वेळार कीर्तन 23 साम चॅप्टर 23 आमी जणेकले सकाळीच्या वेळार ह्या वेळार ते कीर्तन वाचया. आमी सर्वेस परमसोगोळी कांयच म्हाका उणें ना. पांचव्या सरोवराच्या मैदानाचेर विश्व घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीच्या वाटेन चलयता. घालक्या फालक्यांत हांव स्थलांतरी कसलेंच वायट हांव भियेना. कित्याक तूं म्हजे सवे आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे भेट म्हाका धैर्य दितात. म्हज्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय. म्हजे माथे तेलान मागताय. म्हजे पात्र भरून वता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरें सांगत दितली. सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदां काल रावतलो. सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदां काल रावतलो. परत दोन टेस्टिमनी आसा आयकव्या. त्या सुम्याक आज आमी अर्घ दिवया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव ग्लॅडीस. हांव 2 साक्स दिवंक आशेतां. म्हज्या घोवाक नोव्हेंबर 27 तारखेक हड्ड्यांत इल्लें अनइझीनेस फील जाता म्हणालो. देखून आमी हॉस्पिटलाक व्हरून गेले. हांव थंय डॉक्टरान टेस्ट कर म्हणलें ताका कोलेस्ट्रॉल एकदम हाय आसा
आनी एन्जिओग्राम करीचें पडटा म्हूण सांगलें. आनी डॉक्टरान सांगलें की तो उदक उणें पियेतालो, तशें जाल्ल्यान ताच्या किडनीक मार पडोंक पुरो एन्जिओग्राम करतना म्हूण सांगलें. हांवें ते दाळा ब्रदर प्रकाशाक फोन केलें आनी तांणी म्हाका देवाचें उतर दिलें. हांव तें कंटिन्युअस रिपीट करनासली आनी म्हज्या घोवाकीय सांगलें हांवें रिपीट करूंक तें. आनी एन्जिओग्राम करूंक व्हरतना तांणी फायनल टेस्ट केलें. फायनल टेस्ट करतना ताचे सगळे रिपोर्ट नॉर्मल येवन ताका एन्जिओग्राम करिनासतनाच तांणी फाटीं हाडलें आनी डॉक्टर म्हणालो तुका खाली डायट आनी मेडिकेशन पुरो म्हूण. येदे व्हडल्या अजाप केल्ल्या देवाक हांव काळजां तावन अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक देव बरें करूं. म्हजी आनी एक साक्स, म्हजे फ्लॅट सुमार तेंपावन खाली आसलें. हांव एक म्हाका बरें टॅनंट मेळोंक मागताली, तेय म्हाका देवान फावो केलें. देखून देवाक काळजां तावन अर्गां. I'm Densia. I wanted to give two testimony which happened in my life recently. I was jobless for 6 months. I was trying for job for everywhere, but I was not getting positive response from anywhere. But my mom told me to listen Divine Mercy prayer every day and also put petition to the brother Prakash. Then I used to listen the prayer every day and I had messaged brother Prakash. The brother Prakash gave me the word of God. I used to repeat those word of God again and again. Within a month I blessed with a good job and also I got permanent in that job. The second testimony I want to share is I was COVID positive. Then I have messaged brother Prakash and brother Prakash gave me the word of God. I used to repeat those word of God again and again with full faith. Within a 7 day, my report came negative and I was back home. These two miracles which happened in my life. I want to thank Jesus, thank you Abba Father, thank you Holy Spirit, thank you Mother Mary, thank you all saints. And also, I want to thank Brother Prakash and his team for keeping me and all my brothers and sisters in prayer. May God bless you and your team. ह्या सकाळीच्या वेळार म्हज्या मोगाच्यान आमी भोव जण एकले एक मोठ्या नियाळाक आमी या नियाळ जावन आसा प्रोवर्ब चॅप्टर 3 वर्स 5 to 6. सगळ्या तुझ्या काळजान सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर. सगळ्या तुझ्या काळजान सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर. आमी सांगले की फिलिपिच्या पत्रांत आपुरबायन स्टार्टिंग आमी नियाळ केले की सगळी तुजी गरजो मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत कर. दुसरो पावंडो जावन आसा की आयच्या दिसा कित्याक म्हळ्यार हर एका दिसा आमी भावार्थान घट जावंक जाय, भावार्थान घट जावंक जाय. कित्याक म्हळ्यार कितली भाव म्हणी आयच्या दिसा भायल्या गांवांतल्यान फोन रडटा, ब्रदर आमच्यान जायना, आमच्यान जायना. म्हज्या मोगाच्यान परच्या राती एक भाव म्हणटालो म्हज्यान जायना, म्हज्यान हें काम करूंक जायना. हांवें इतलेंच म्हणलें आयजाय 41:10 वास कंटिन्यू, एक पटी न्ही 15-20 पटी वास, 15-20 पटी वास. तो देव तुका सकत दितलो, तो देव तुका सकत दितलो. 2 दिसांनी परतून तो भाव म्हणालो ब्रदर हांव आतां देनपराच्या मागण्या आयकता, म्हाका इतलें समाधान भोगतें आसा की एक नव्यान सकत मेळ्ळ्या बरी आसा. कोणात हांव देवाच्या उतरांत हांव, कोणात हांव एवकरिस्ताच्या दैवीक सत्तेद्वारे. म्हज्या मोगाच्यान त्या खातीर आमी देवाची उतार वाचता वाचता आमी बळवंत जाता. ह्या संवसारान म्हज्या मोगाच्यान आमी खंयच्या वस्तूचेर भरोसो दवरता ती वस्तू शाश्वत न्हय, ती वस्तू शाश्वत न्हय. एक वस्तू मात्र म्हज्या मोगाच्यान ती जावन आसा आमच्या मदें आसा एक वस्तू जेजू जावन आसा जिवो. उंड्याचेर आमच्या मदें हजार आसता मात्र न्हय. म्हणजे आज देवाचें उतर म्हणटा की परतून प्रोवर्ब चॅप्टर 3 वर्स 5 and 6 परतून एक वाचया. सगळ्या तुझ्या काळजान, सगळ्या तुझ्या काळजान, पळया सगळ्या तुझ्या काळजान सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर. पळया कोणाचेर विश्वास दवरूंक जाय आमी? सर्वेस्पराचेर. कोणाचेर? सर्वेस्पराचेर. कोणाचेर? सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलो. कोण एकलो तरी निराश जाला की? कोण एकलो तरी निराश ना? अब्राहमान देवाचेर विश्वास दवरले. म्हज्या मोगाच्यान के दीस तूं निराश जावना. मोयशेन के दीस म्हज्या मोगाच्यान आज
आयच्या ह्या मंगळाराच्या दिसा तुझ्या देवाचेर विस्वास दवर, कित्याक तो जावन आसा जैतेवन जैत दितलो झुजारी जावन आसा. कोण जावन आसा? जैत दितलो झुजारी. खंयच्या आमच्या कश्टान, आमच्या दुखान, आमच्या उण्यापणान, आमच्या अस्कतेन तो आमकां जैत दिता, जैत दिता. म्हणजे मोगाचें न्हू, कित्याक म्हळ्यार आमच्या तकल्यार खंत बेजारे झाडाय झाडाय पडून आसा. त्या खातीर सकाळच्या वेळार बरोचशी उतरां आमच्या काळजांत जागोवन दवरया, जागोवन दवरया. सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरलो कोणी निराशपणाक सांपडोंक ना. परतून वाचया 5वी ओळी. सगळ्या तुझ्या काळजान सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर. सगळ्या तुझ्या काळजान सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर. तुजेच बुधवानकायेचेर पातयणी दवर नाका. बुधवानकायेचेर पातयो आज हांवच करता, सगळे हांवच घर बांदता, हांवच काम करता, हांवच बिल्डिंगां बांदता, हांवच काजार जाता, म्हाका भुरगीं जातात, मुचेत न्हय. सगळे देवाच्या हातांत सोड, कित्याक देव चलोवन व्हरता. आमच्यान ते कांयच करूंक जायना. म्हज्या मोगाचें न्हू. जावं आमी डबल ग्रॅज्युएशन जालां, बरें बरें शिकलां, बरें बरें शिकलां. पयर एक भाव म्हणटालो, ब्रदर हांवें बरें शिकलां, बरें बरें कोर्स केला, कोर्स करून 1 वर्स जालें, एकच एक काम मेळना, एकच एक काम मेळना. पळय म्हज्या मोगाचें न्हू, कित्याक म्हळ्यार आज आमी जेजूचेर वंदवून रावया, कित्याक ताचेर पातयेवन रावया. मुखार सगळ्या तुझ्या वाटांनी ताका वळखून घेवंक सोद. सगळ्या तुझ्या वाटांनी आज मंगळारच्या दिसा खंयची वाट धरूंक आशे तें त्या वाटान तुझ्या देवाक वळखूंक शीक. मुखार आनी तो तुजो मार्ग नीट करतलो. तो तुजो मार्ग नीट करतलो. कित्याक सकाळी उठून ताका तूं वळखताय, ताका तूं आराधन करताय, ताच्या उतराचेर पातयणी दवरताय, तुजी सगळी वाटो तो नीट करतलो. मुखार पळय म्हज्या मोगाचें प्रवर्ब चॅप्टर 16 वर्स 1 and 3 पळय आमी एक घडी. मनीस आपल्या काळजान येवजण्यो करता, आपल्या काळजान येवजण्यो करता, येवजण्यो जायत्यो करता. मनीस आपल्या काळजान जायत्यो येवजण्यो करता. आमी चिंता आमी थंय वचूंक जाय, हांगा सगळे येवजण्यो करता. आज देवाचें तो कितें म्हणटाय पळय. पूण जाप सर्वेस्पर दिता. जाप हर एक सर्वेस्पर दिता. कित्याक म्हळ्यार जाप दिवची ताणें जावन आसा. म्हज्या मोगाचें त्या खातीर आमी येवजण्यो करता आसतना सोम्या ही येवजण्यो आज हांवें घेतला हातान. येवजण्यो म्हज्या काळजान आसा, म्हज्या काळजान अशी जायत येवजण्यो आसा. कितें करचें तूं म्हाका जाप दी सोम्या. आनी सोम्याची जावाप आमी राखून रावया. सोम्याची जावाप. सोमी कितें म्हणटा आमचे वाट आमकां तो वाट दाखयता, त्या खातीर ताची जावाप आज आमी सोदून रावया. मुखार मनशाक आपल्यो वाटो सारक्यो म्हूण दिसतीत, मनशाक आपली वाट्यो सारके म्हूण दिसती जावं फुरो. आज म्हजी वाट्यो जायत्यो म्हाका सारके म्हूण दिसतीत, ती सारकी न्हय जावं की पुरो. पूण सर्वेस्पर आत्म्यांची तपासणी करता. सर्वेस्पर आत्म्यांची तपासणी करता. सर्वेस्पर आत्म्यांची तपासणी करता. म्हज्या मोगाचें मुखार पळय आमी. तुझे काम सर्वेस्पराचे आधीन कर. तुझे काम सर्वेस्पराच्या आधीन कर. आज तुवें खंयच्या कामां भायर सरतें, जावं फुरो विजा सोदूंक गे, जावं फुरो एजंट हाडून वचूंक गे, जावं फुरो हॉस्पिटलाक वचूंक गे, जावं फुरो पयल्या फावटी कामाक वयचें आसाय गे, इंटरव्यू दिवंक वयचें आसाय गे. आज तुजें काम सगळें सर्वेस्पराच्या अधीन कर. आनी त्या देवाक थोडो वेळ दी, त्या देवाक थोडो वेळ दी. हे सकाळचे वोस येवकरिस्ता मुखार मिसाच्या बलिदानान हे उतार तुवें आयकले, वाचले. हे मिसाच्या अर्दे वरच्या बलिदानान तूं भाग घे आनी तुजें काळीज तुज्या देवाच्या हातान दी. तुज्या देवाच्या हातान दी. हान्नान तिचें काळीज देवाच्या हातान दिले. म्हज्या मोगाचें न्हू, तिच्या दुखाक देवान आन्सर जावाब दिली. मुखार आनी तुज्यो येवजण्यो सुफल जातल्यो. तुजी येवजण्यो सुफळ जातले. देवाचे उतर म्हणटा की पळय म्हज्या मोगाचें न्हू, तुजें काम सर्वेस्पराच्या अधीन कर आनी तुजी येवजण्यो सुफळ जातली. परतून पळय देवाचे उतर म्हणटा की साम चॅप्टर 32 वर्स 8 एक घडी बरें पळय आमी. हांव तुका शिकोवन दितलो, हांव तुका शिकोवन दितलो. तुवें धरूंक जाय ती वाट, तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो. तुका दाखयतलो. आज म्हज्या मोगाचें देवाचें उतर म्हणटा की आज हांव तुका शिकोवन दितलो. तुवें धरूंक जाय ती वाट आज हांव तुका दाखयतलो. आमी दरची वाट सोम्याच्या हातान समर्पण दिवया. खंयची गरजो आसूं दी, खंयची उण्यापण आसूं दी, खंयची अस्कतकाय आसूं दी, आमी सोम्याच्या हातान समर्पण दिवया. एक घडी भर आमचे दोळे आमी दांपया. म्हज्या आमचो हात आमी उक्ते दवरया. मागया सोम्याची दैवीक सकत आमच्या जिबितार वाळूची तर मागया. मोगाळा जेजू, आज आमी तुज्या लागीं परतून आनी परतून मागता. जेजू, आमची सगळी वाटो तुज्या आमकां उबारता, आमची गरजो तुज्या आमकां उबारता.
आमची उण्यापण अस्कत काय तुझ्या मुखार उबारता. जेजू आज आमकां आशिर्वादीत कर, बेसावानी बोर, तुझ्या कृपेन बोर, तुझ्या रक्तान नितळ कर. कितल्या बरें हॉस्पिटलां आज एडमीट जाय जेम चिंतला, आज हॉस्पिटलाक जे तपासणेक वसा जेम चिंतला. जांफरोत आज कोणाचें ऑपरेशन आसा, जांफरो कोणी आज आज कठीण पिडेर माराकेर पिडेर आसा, आयसीयूंत आसा, वेंटिलेटर आसा, मरणाच्या तोणी आसा, लास्ट स्टेजीर आसा. जांफरो जांफरो आज तुमच्या घरा खंयचें फंक्शन चलोवन आसा, जांफरो सोमेच्या हातान सरेंडर करा. जांफरो आज पयल्या फावटी कामाक जॉयन जावचेर आसा, इंटरव्यू वेचेर आसाय. आज जांफरो पयणार तूं वेचेर आसाय. आज खंयचें बरें काम हाता घालून चिंतलें, हे सगळीं कामां तुजी सुफळ जावच्या खातीर त्या सर्वेस्पराचो आदार आमी सोदया. मोगाळा बापा, ह्या तुज्या भुरग्यांचे दाय दाखय, तुज्या भुरग्यांची काकूत कर, आशिर्वादीत कर. आमी सगळीं अस्कत बापा तुज्या पुता जेजूच्या नांवान प्रत्येक तर तुज्या पुता जेजूच्या भोवभाग्यवत अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर. आमची उण्यापणां अस्कत काय अडकळ्यो इरालाय बेसराय आमचे तोंड पयस कर बापा. बापा तुज्या पुता जेजूच्या रक्तान सगळ्या सांकळ्यातून आमकां सुटका लाभय, सगळ्या उण्यापणांत आमकां सुटका लाभय, सगळ्या बंदखणीतून आमकां सुटका आनी सरवण लाभय. म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून आनी परतून मागता. मुगा सूर्या सर्वेस्परा म्हज्या दयाळ मनसुबदारा, वर्णूंक तुका येरसणारा दियादार उजोंडदारा. संत्रणी गुण पातळी वैभव सोम्या तुजो काळजान सदा संपूर्ण आमी तुज्या हातान समर्पिता. सगळ्या अवघडात अनाहुतात प्रेज द लॉर्ड. तुज्या मोगाचें जाणेकलांचो दीस, ह्या मंगळाचो दीस आशिर्वादाचो आनी बेसांवांनी भरलो तो जावं दी. तशेंच एक विशेष अनाउन्समेंट आसा म्हज्या मोगाचें. आज दुसऱ्या दिसाची एवकरिस्टीक मेरिकल जावन आसा. दयाकन जण एकले भाग्या, जण एकले भाग्या तुमच्या इश्टांक, तुमच्या फ्रेंड्सांक, तुमच्या सैरेदाऱ्यांक एवकरिस्ट मेरिकल दिया. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचें जण एकले एवकरिस्त आमी एक जावन रावया आनी एवकरिस्त दैवी सकत आमी अनुभव करया. तशेंच ह्याच ब्रेस्तारा आमचे 2 घंट्याची रितीर आसा. सांजेर 7 ते 9 2 घंट्याची रिट्रीट. ह्याच फिरगेजन सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रा इश्ट हांगा डिवायन मस्सी आमची मागणें जमत आसा. म्हज्या मग 2 घंट्याची रितीर कोंकणी ट्रान्सलेटींग इंग्लीश बॉम्बेंत आसली. जाता तितली भाव भयणी ह्या रितीरेक येया. आराधन पेकोणीचे मागणे, सुटकेचे मागणे आसतले. तशेंच म्हज्या मग 6:30 ते 7 मिसच्या बलिदानांतच भाग घेया. जेजूची वर्ती सकत तुमी जण एकले अनुभव करया. 6:30 ते 7 मिसचे बलिदान, 7 ते 9 विशेष रितीचें आराधन भुरग्यांक घेवन येया. आनी पिडे सांगेन आमी विशेष मागतले. तशेंच म्हज्या मोगाचें परतून 4 टेस्टिमनीज आयकया. सम्याक अर्घा दिया. आमेन. पुतू गांवाक कोविड आयिल्ल्या वेळार गांवाक आयिल्लो सुमार 11 म्हयने काम नासतना आसलो आनी कोरोनाय जाल्लें. तें बरेंपण जाल्या उपरांत परतून ताका वॅक्सीन जाय पडलें. देखून परतून 3 म्हयने ताणें रावचें पडलें. अशें आमी अशें काम नासतना तो आसतना आमी म्हज्या एका भयणीन ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाचें लिंक धाडलें. तांणी आमकां आमी तांकां फोन करतना तांणी सांगलें आमी मागता म्हूण सांगलें. त्याच प्रमाणे ताका डिसेंबराच्या 20 तारखेर कामाक काम मेळ्ळें. आतां तो बरें करून काम करून ताका ताची भलायकी बरी आसून ताजें काम बऱ्या तरेन चलता. इतल्या व्हड अजाप केल्ल्या देवाक हांव धन्यदेव अर्घां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमान आमच्या खातीर मागिल्ल्याक तांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचे दाराड आशिर्वादां देवाची ओडोन दिता म्हणून मागता. थँक्यू जिजस. प्रेज जिजस. हालेलुया हालेलुया. थँक्यू होली स्पिरीट. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. ब्रदर हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशयतां. हांवें लास्ट इयर मेन तुका पेटिशन धाडिल्लें की काजार जावन 8 वर्सां जावनी आमकां भुरगीं नात. तशेंच तुवें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिवन आमचे बसत मागता म्हूण सांगिल्लें. जुनांत म्हजी IVF प्रोसिजर सुरू जावन जुलायंत हांव
कन्फर्म प्रेग्नंट जालें. पण डॉक्टरान सांगिल्लें की स्टार्टिंगाचे 3 म्हयने मस्तू रिस्क आसात. आमी तुजे कडेन पेटिशन सदांय दानपणाचे मागणें आयकूनच चल्लीं. तशेंच देवान म्हजें मागणें आयकून म्हाका 31 मार्चाक एक हेल्दी भुरगें जल्मल्लें. तशेंच जेजूक तुका आनी तुज्या टिमाक आमच्या सगळ्यां बसून मागिल्ल्याक मस्तू देव बरें करूंक. थँक्यू जीजस, प्रेज यू जीजस, लव यू जीजस. हांव आशा पिंटो इटलींतल्यान उलयतां. हांव म्हजी आनी म्हज्या मॅडम आनी बॉसाची साक्ष दिवंक आशेतां. तशेंच पयल्यान पयलें म्हज्या धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. म्हजी पयली साक्ष म्हाका 500 वर्सांतावन सोराशीस जावन मस्त कश्ट जातालीं. म्हज्या दोनी ताळा पांयांक कठीण खर जातालें आनी करपितना व्हडले काट्टे पडोवन रगतां येतालीं. कठीण त्रास म्हाका जाताले. मस्त डॉक्टरांचीं वखदां केलीं तरी तितलें बरेंपण जावंक ना. ब्रदरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आनी हांवें तें वाचतालें. आतां म्हजे पांय कंप्लीट बरे आसात. येदें व्हड अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. तशेंच हांव काम करचे कडेन बॉसाक आनी मॅडमाक ऑक्टोबर म्हयन्यान कोरोना पॉझिटिव्ह जाल्लें. हांव आनी म्हजो घोव तांच्या सांगाता वस्ती करता जाल्ल्यान कितें करचें म्हणलें कळना जालें. त्या टायमार हांवें ब्रदर प्रकाशाक वॉट्सॅप मॅसेज केली, पूण ताणें ती मॅसेज 2-3 दीस पळोवंकूच नासली आनी त्या वेळार देवाचेर वर्ती फातयेनी दवरून मागलें आनी सांगलें, ब्रदरान म्हजी मॅसेज पळोवंक ना जाल्यारय व्हडना, पूण देव सगळें जाणा, ताका असाध्य जाल्लें कितेंच ना म्हूण वर्त्या भावार्थ्यान हांवें मागलें आनी आमकां दोगांयकी कितेंच बादाक जावंक ना. येदें व्हडलें अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक हें मागणें चलोवन व्हरूंक देव तांकां कृपा लाबोव दी म्हूण मागतां. थँक्यू जीजस, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. I am Philip from UAE. I want to give my testimony. During the month of February, first week, as I was traveling to work, I had a accident. The car was fully damaged and written off, but I did not even get a scratch on my body. At the time of accident, I was actually praying the rosary, and I felt that when the car hit me from behind, I felt like God, Jesus Christ, was standing and protecting myself. I actually work and live in other emirate, and my family lives in another emirate. Since there was no car after the accident, it was very difficult for me to visit my family, and I had to do a lot of adjustments to travel to and fro. I never complained but glorified and thanked God in all circumstances. We prayed and claimed God's promises given in Psalm 46:1 and Psalm 40:13 for the new car as we were going through financial crisis. I saw many cars but nothing worked out, and I was afraid that loan will not pass through. I surrendered the situation into Lord's hands and prayed that till He shows the way, I will not go behind it. Miracle was awaiting and everything fell in place. Without any effort, loan was passed and all documentation was completed within no time, and got the car before the promised date. Our Lord Jesus Christ was going before me and making the path straight. I thank Brother Prakash and his team for always praying for us and teaching us to depend on God's promises. Thank you. Thank you, Lord. Thank you, Abba Father. Thank you, Holy Spirit.